हांगा मागीर केरयान खांडेपार आसा हांगा पावस येवन वारो येयलो आनी मोठो झाडाचो खांदो पडलो. कांदो समतो खांब्याचेर पडलो आनी लायट गेली. वारी सूर्यो वायऱ्यो पळय सकयल रस्त्यार पडल्यो. आमी भायर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान फोन केलो. तेंच्यांनी इमिडियटली एक्शन घेतली आनी रोखडेच येयले, लायट ऑफ केली. आनी फायर ब्रिगेडूय फोन केलो. सो तेंच्यांनी रोखडेच येवन एक्शन रोड क्लियर करपाचें काम चालू आसा ह्या पळय. तांकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा हांव. ते काम रोखडें इमिडियटली एक्शन घेवन हांगा हजर रावले बद्दल. सगळं आमकां हुमले भरले पोटान सुद्दां. हांगा केरयन वयर वारें येयलें आनी खांदो पडलो. कामो बी बँड जालो आमचो आनी रस्तो ब्लॉक जालो. हांव एक टायम ह्या पयलीं म्हणल्यार काम चालू आसा सगळें. आतां वायरींग बी तुटला ती आतां पळोवया कशें कितें जाता तें. लोकांक लायटय ना आनी आमी ते खांदे आतां बारीक करता. पळोवया कितें जाता तें. वाट क्लियर करतले आमी. देव बरो करूं.